तर गौरेश आतां त्याच हेजेर एक लिंक करतलो म्हणत जाल्यार इलेक्शन लागीं पावलेलें आहा. तर इलेक्शन लागीं पावलेलें म्हणजे आमी म्हणटा की तें चेंज जाय, कित्याक वयता थंयसर प्रोटेस्ट जालेले आहा. पूण दोतोरांचो जशें सांगलेलें आहा की आमी एक येना, गोंयकार एक येना, दुसऱ्या गांवांतले डिफरंट एज्युटेशन करता पूण एक येना, एका प्लॅटफॉर्माचेर येना. तर कितले पासून डिफिकल्ट जातलें चेंज जावपाक. कित्याक लागून समज तर तुमी ह्या सरकाराच्या विरोधान झगडटा, हो सरकार तर परतून येयलो जाल्यार म्हाका दिसना ह्या प्रोजेक्टाचें आनी कितें जातलें म्हणून, म्हणजे तुमच्या फावरान जातलें म्हणून. तर समज तर होच परतून येयलो मागीर कितें? आमचें कशें आहा, मेन म्हणजे ह्यो जो सरकार जर उडयतलो जाल्यार पयलीं म्हणजे लोकांक एक येवपाक जाय, आनी लोक जर एक येतले जाल्यार पयलीं म्हणजे जे ओपोजिशन जे आहा पळय तेंच्यांनी एकजूट रावपाक जाय. एकलोच कंट्री 1-on-1 जर फायट जाता प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीत जाल्यार ही जी सरकार आहा पळय ती ह्या इलेक्शना भितर मोकळी जाता. कारण सरकाराक सुद्दां खबर आहा की 1-on-1 जर फायट जाय जाल्यार ही टिकपाचीच ना. कशी टिकची ना, तेच्या खातीर ते जे आहा पळय त्यो आतां सध्या अळमी फुरोवन दवरलेल्यो आहा. तूं एक राव, तूं राव, हे सरकारूच तांकां फंडींग करता. आनी जसो सरकार म्हणटा मशरूम म्हणटा पळय ते मशरूम तेणीच रोयलेले आहा, तेंच्यांनीच रोवन दवरलेले आहा. पूण हेका बाकीच्या लोकांनी बळी पडोंक जायना. जो कोण मनीस बरो आहा पळय तेका निवडून हाडपाचो आनी तेकाच ह्या सरकारा विरुद्ध उबो दवरपाक जाय आनी तेका सपोर्ट करून आमी फुडें हें करपाक जाय. ना जाल्यार जर ह्यो सरकार फुडें रिपीट जालो जाल्यार आमचो कारापूर ना म्हणिना, अख्ख्या गोंयान जे प्रोजेक्ट अजून मेरेन येवंक ना ते तसले प्रोजेक्ट हांगासर येतले आनी नासनपट्टी जातली म्हणजे जातलीच. कारापुरान ह्यो सध्या आमी एकूच लोधा प्रोजेक्ट पयला, पूण बाकीची आनीकूय जागा आहा कारापुरान. थंयसर सुद्दां व्हडल्या मोठ्या प्रमाणेन मोठ्या संख्येन ह्या हावज ऑफ अभिनंदन लोधाचो बापूय सुद्दां येवंक शकता. तो दिसता पळय तुवें आतां एक बरें हें दिलें म्हणून जाल्यार हें दिसता तुका ह्या आमच्या पॉलिटिकल पार्टी तुजें ऑपोजिशन म्हणलें पळय हेंचेच मोतीन वयतलें काय म्हणून कितले पार्टी सांगलें जाल्यार तेंच्या मोतीन वचना. तो दिसता तुजें तरी आयकोन तेंच्या मोतीन वयतलें आनी ते तरी एक रावतले जे गोंयकारांक जाय, सगळ्या गोंयकारांक जाय ते करतले. आतां लग्न आसा पळय, लग्न सगळ्यांकूच जावपाक जाय. तशें इलेक्शनूय न्हू, इलेक्शनाक जेन्ना रावता पळय तेन्ना तेंकां कितें दिसता आपुणूच न्हवरो जावया, आपूण जिखतलो, तशें हेंचें जाता. पूण हांव हेंकां सगळ्यांक सांगता की तुमी बैठक घेया, सगळे बसा एकी कडेन, च्या पाणी घेया, कितें तुमकां घेवपाक जाल्यार तेवूय घेवन बसात, एकदां सॉर्ट आवट करा, एकी कडेन रावात. आनी मेन फोकस एकच की ह्या सरकाराक उडोवंक जाय. ह्या सरकारान जी आतां नाशनपट्टी केल्लेली आहा ही ह्यान फुडें जावंक जायना. ते कितें करता, थोड्यांचें कशें आसता की तात्पुरती घेता, कितें मेळटा जाल्यार फंडां घेता आनी मागीर परत तेंच्याच नांवान गाय घालता. हे जावंक जायना. गोंयकाराचें आतां तशेंच जालेलें एक फॅशन कसो जालेलो आहा सारकें. परत मागीर तेका आतां कितें करप, कितें आहा पळय तें घेवप, आपल्याच्या फायद्या पुरतें घेवप आनी मागीर ताकाच गायन मारप. सारकें. पूण मागीर गाय मारता म्हणून जाल्यार मागीर तो गांव बा नश्ट करून जालो काबार. तें म्हणून जाता सगळें, म्हणजे अशें येता न्हू मागीर सगळें. आनी कितें आतां प्रोजेक्टूच न्हू, आमी सध्या ह्यो प्रोजेक्टूच पळयता. फुडें गांवान आनी खूब कितें येवंक शकता जे ना पळय, म्हणजे जे म्हणजे कितें म्हणटा ताका इल्लिगल जे धंदे आसता पळय. आतां कोस्टल बेल्टान तुमी पळयतात, सगळे काबार जाले. थंयसर टाउनशीप प्रोजेक्ट बीन येयल्लेच आहा. त्या भायर बाकीचे इल्लिगल म्हणजे तस्करी करप, मारामारी, मागीर प्रॉस्टिट्युशन वर्क, तशें सगळें आसता भितून. ते सुद्दां ह्या आतां गांवान आमचो मदलो भाग गांव आमचो कारापूरचो ह्या सुद्दां वाठारांत येतले. मेन जो मोपा एअरपोर्ट येयल्लो आहा पळय तो हेज्याच खातीर येयल्लो आहा. पयलीं एकूच आमच्या हितून गोवा सिटीन एकूच दाबोळे एअरपोर्ट आसलो. पूण आतां ज्या प्रकारे ही जी सगळी लायन जी आहा पळय, म्हणजे मोपा म्हणजे पेडण्यान पडलो, मागीर शेवटेन येयलो बिचोले, म्हापसा आनी थिवे म्हूण हे सगळी जी आतां लायन जी डेव्हलप म्हणजे कशी कॉन्क्रीट जंगल जे जाता पळय तो मेन मुद्दो ह्या मोपा एअरपोर्टाचो ह्योच दिसता की ह्यो सगळे कॅप्चर करप. म्हणजे जितको लोकांक लागीं नजदीक जाता एअरपोर्टार पावले हांगासर भितून गांवांत पावले, फ्लॅट घेतले, रावले, मागीर आनी खंयसर हांगासर कितें जागा घेतली थंय घेतले घरा. हे तेंच्यांनी म्हाका दिसता मेन उद्देश ह्योच
म्हणजे तो मोपाचे जे पळय लोक उलयताले हय. की मोपाक लागून हिंगा आमचे गोंय काबार जातले म्हणटा पळय तें आतां सुरवात जालेली आहा. सारकें आनी- फाटीं तो राखणदार सुद्दां येयल्लो पळय तेणी असं सांगलेलें की हो मोपा एअरपोर्ट आहा पळय तो गोव्या खातीरूच न्हू, तो जो सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट आहा पळय जो आमचो कोंकण म्हणटा कोंकण कोंकणाचो भाग, बेल्ट. हय, तांकां सुद्दां इफेक्ट जाता कारण की तो एक इजियस्ट पॉयंट बाकीच्या लोकांक येवपाक. कनेक्टिविटी. हय, कनेक्टिविटीक एक इजियस्ट पॉयंट सोमते पावले. कित्याक दाबोळी एअरपोर्ट मातसो फुडें पडटा. आतां मोपा म्हणटकूच सिंधुदुर्गाक लागीं, पेडण्यासून लागीं न्हू तो, पण तेवटेन पावले तुमी हांगासर सिंधुदुर्ग म्हणजे मालवण दोडामार सगळे कडेन पावले तुमी. आनी तशेंच हेवटेनसून तेंच्यांनी आतां कॉन्क्रिटायज केल्लेलें आहा सगळे कडेन. म्हणटकूच म्हाका दिसता की प्रत्येक जे आहा पळय तार कनेक्टिविटी हे झोन आसा. लोधा प्रोजेक्ट, मोपा एअरपोर्ट, ज्या प्रकारे आतां थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे कशें रोड वायडनींग आनी बाकीचे जे प्रोजेक्ट येता पळय ते सगळे कनेक्शन जाल्लेले आहा. आनी ह्या सगळ्यांचो एके लायनीन करता त्या सगळ्यांची स्टडी करून गव्हर्मेंट सुद्दां करतना कशें वांगडाच वचना, एके लायनीन एक 2012 वयतले मागीर स्टेप बाय स्टेप पयलीं खंयसर या, हांगा या, मागीर थंय या, मागीर थंय या, मागीर आमकां कळटा बाबा हे हितून हे आहा, भागीदार आहा. देव बरें करूं. हय, थँक्यू. 96 दीस लोक हांगासर बसलेले आहा, 96 डेज. आनी गोंयांत जो पब्लीक जो प्रोटेस्ट आहा तो हो सगळ्यान लांब चलता 96 डेज. कित्याक पलसकटे जाल्यार लोक ऑलरेडी उठलेले आहा, तेंचे बॅटल आहा पळय तेणी कोर्टान येयलेले आहा, ताका लागून तेंचे लोक उठलेले आहा. पूण हांगचे लोक जे कारापूरचे लोक आहा 96 डेज ते बसलेले आहा. आनी 100 जी सेंच्युरी मारपाची आहा पळय ते जंतर मंतर थंयसर वयता थोडे लोक, आनी थोडे लोक हांगासरय रावतले. तर 100ची जे 4च दीस उरलेले आहा 100 तांकां सेंच्युरी मारपाक. आनी जशें गौरेशान म्हणलें जरी तर गोंयची नाशाडी जावपाची ना जाल्यार जी ऑपोजिशन आहा त्या ऑपोजिशनान जे फुटाफुटी आहा ती फुटाफुटी एक्चुली जावंक पावना. आनी तेणें म्हणलेलें आहा जरी तर गोंय वाचतलें जाल्यार हो सरकार वचपाची गरज आहा. आनी जो सरकार केन्ना वयतलो जेन्ना ऑपोजिशन 1 to 1 सरकारा कडेन झगडटलो. समज तर हे जायते फांटे जावन मशरूम म्हणटा पळय मशरूम जावन तर झगडांक लागले जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सरकाराक फायदो पडटलो. आनी असले जे प्रोटेस्ट आहा 100चे ते म्हाका दिसता 200-300 दीस अशेंच उरतले, पूण तांकां कांय तोडगो मेळपा जायना. तर सदमतां जे ऑपोजिशन आहा आमच्या गोंयांत हे सदमतले हेंच्या मनान मातशें तरी म्हणटलें. तेणें म्हणलां की ते सगळेच न्हवरे जावपाक सोदता जेन्ना इलेक्शन येता पळय तेन्ना सगळेच न्हवरे जावपाक सोदता. पूण तितून तें पिशापण आसता. कित्याक लागून सगळेच न्हवरे जाले जाल्यार मागीर ते सायडीक उत्ता आनी दुसरोच बाजी मारून वयता. तर सदमतां हें कारापुरीचें एजिटेशन जें आहा पळय तें एक देख जातली गोंयांत आनी खास करून हे ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टयांक. आनी ते एक जावन जें कितें गोंयकारांक जाय पळय तें करतले म्हणून. तो इतलें सांगून अनुकुलें गोवा खातीर मानेल वाज सायन ऑफ.